पयलीं एक नोटिफिकेशन काडलेलें की वॉटरफॉल्स आतां मॉन्सुनान सगळे बंद आसतले. सो कांय दिसांनी मागीर तुमचो एक स्टेटमेंट आयलो की वॉटरफॉल्स ओपन आसतलो. सो एक्झॅक्टली कितें? पळयात, ती जी डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट ती जी नोटीस काडिल्ली न्ही, ती रॉंगली रिप्रेझेंट केला कोणे प्रेसान, की तांणी कितें म्हणलां, जे खंय पळय क्वॉरीज आसा, अनमॅन्ड खंय क्वॉरीज बी आसा, थंय कितें सुक्यो आसता, पावसांनी कितें जाता, थंय उदक भरता, लोक त्या क्वॉरिजीन डीप आसता त्यो आनी खंय नदयांनी हांगा थंय खंय करंट चड हाय आसता, थंय लोक पेंवपाक वतात, म्हणून ते वचचे न्हय म्हणून तांणी कितें म्हणलां, एंटरिंग वॉटरफॉल न्ही. ते गैरसमज जाला, प्रेसान रॉंग हें केला की एंटरिंग वॉटरफॉल्स. तांणी कितें म्हणलां कलेक्टरान, सावथ गोवा कलेक्टरान, एंट्री टू वॉटरफॉल्स न्ही. ते कितें म्हणटात, स्विमींग is prevented. म्हणजे तुम्ही वचून वॉटरफॉलान बसून, आतां दुदसागर म्हणात आमी, तुमी दुदसागर वचपाक शकता थंय, पण थंय वचून पेंवपाक मेळना तुमकां. आतां it is banned. कित्याक आतां पावसान आतां जिपी वतात, पण आतां पावसान जिपी बंद जातल्यो आनी लोक फक्त ट्रेकिंग करतले. सो मॉन्सून आतां ट्रेकिंग स्टार्ट आसतले. आमचे मैनापी सावरी, दुदसागर आसुनी, मैनापी सावरी आसुनी, आमचे पाली वॉटरफॉल सत्तरीन आसुनी, हे सगळे आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, आमचे जीएफडीसी नोडल एजन्सी आनी हे जे सगळे वॉटरफॉल्स आसा ह्या एरियांनी, हे जे हांवें नांवां घेतल्या, ह्या वॉटरफॉलांनी आमी आमचे फॅसिलिटीज क्रिएट केल्या. आमी थंय गार्ड्स दवरल्या, लायफ जॅकेट्स प्रोवायड करतात, आमी थंय जीप सफारी दवरल्या. सो आनी हांगा सगळे फॅसिलिटीज आसा, म्हणजे आमी मेंटेन करता लायफ जॅकेट्स बी दिवन. सो लोकांनी थंय एंट्री करपाक जाता, ट्रेकिंग करपाक जाता, पण सगळे लोकांक थंय उदकान वचून पेंवपाचें ना हेंच. सो ती मातशी गैरसमज जाल्या प्रेसाची बी. तांचे स्टेटमेंट पळय तांणी दिला, कलेक्टरान कितें म्हणलां, खंय वचून पेंवपाचें ना पावसान. Entry is okay, entry to waterfalls is okay. So तेंय बी आमी बी तेंच म्हणटा की एंट्री करून वॉटरफॉलान मॉन्सून ट्रेकिंग हें सगळें चालू आसा. फक्त आतां थंय धबधब्या कडेन पावली, धबधब्या कडेन थंय आतां कितलेशें उदक आसा, पावसाचे दीस हे, थंय सामकें उदक भरिल्लें आसतलें. सो तुमी थंय वचून तुमकां पेंवपाक मेळपाना. आमगेले जे थंय फॉरेस्ट गार्ड आसतले, जे कोण मॉनिटर आसतले, लायफ गार्ड आसतले, ते तुमकां थंय भितर उदकान वचून पेंवपाक दिवपाना. पण धबधब्या कडेन वचून फोटो काडा, तुमी थंय ट्रेकिंग करा, ते सगळें अलावड आसा. Monsoon trail, nature trail, bird trail, ते सगळें अलावड आसा. पूण कितले दीस आता पळय ते तर न्हांवपाक मेळना जाल्यार लोक वॉटरफॉलाचेर कित्याक वयतले? न्हांवपाक तुमी आतां दुदसागर, जे दुदसागर आतां पावसान दुदसागर बंद आसता, जिपी बंद आसतात आनी मॉन्सून ट्रेकिंग सुरू जाता. लोक ट्रेकिंग करतना थंय पर्यंत वतात, फोटो काडटात, एन्जॉय करतात पावसांचे आनी हे, पण थंय भितर वचून पेंवपाक is not allowed in monsoon. कित्याक आमी we are also responsible न्ही. कित्याक फाल्यां जेन्ना तर लोक तर गेले आनी थंय पेंवपाक लागले आनी अ, अ, इतलें थंय केन्ना केन्ना कळना, because थोडे डीप एरियाज आसता, थंय फाल्यां तर बुडलो, डिपार्टमेंटाकच फाल्यां गव्हर्मेंटाकच लोक पॉयंट आउट करतले, डिपार्टमेंटाक पॉयंट आउट करतले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक ब्लेम करतले. म्हणटकच आमी म्हणटा कितें, entry to waterfalls, monsoon trekking सगळें अलावड आसा. फक्त थंय वचून, स्पेशली डीप वॉटरफॉल्स, आतां ते मैनापी आसुनी, दुदसागर आसुनी, थंय खूब व्हडलो धबधबे जाता, खूब पाणी जाता. आनी पोरू पाली आमकां सगल्यांक खबर आसा, आमच्याच सत्तरीचे पाली वॉटरफॉल जे भुरगे अ, अ, पोरू कशे जाले, कितले सगळे रेस्क्यू फोर्सेस येवन तांकां काडचे पडले. आमचे हांगा इतले भुरगे हांगा आसा, जे पळय पालीचे हांगा भुरगे आसा, कोपार्डेचे, तांणी वचून आमच्या भुरग्यांक, कितले जे लोक ट्युरिस्ट आयिल्ले तांकां सेव केले. सो कितले लोकांची हे कितें जाता, लोक सगळेच लोक रिस्पॉन्सिबल नासतात. कोण भुरगे येतात, उडक्यो मारतात हे, पण it is not correct न्ही. Because फाल्यां ब्लेम जाता, पंचायतीक ब्लेम जातले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक ब्लेम जातले, भारतीय जनता पार्टी सरकाराक ब्लेम जातले आनी ऑपोजिशनाक चान्स मेळटलो सरकाराचेर टिका करपाक. सो आमी कितें म्हणटात, everybody has to do responsible tourism. आमी we are not banning tourism, we are not, we want tourist to come to Goa. आमकां जाय लोक की गोंय राज्यान आयिल्ले आनी पण act in a responsible manner.